गोंयान कोळसो नाका। आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हो जो बीजेपीचो सरकार आसा हेणी गोंयान आयज कशी पाड घातलेली आसा ती प्रत्येक सेक्टरान आयज गोंय हेंच्यांनी काबार केल्ले आसा आनी आतां हे गोंयान कोळसो हाडून जे कितें गोंयचें कितें पर्यावरण उरलेलें आसा ते आयज काळें करपाक सोदता आनी गोंयाक आनी गोंयकारांक काबार करपाचो हेंचो षडयंत्र आसा। हेकाच लागून गोंयान कोळसो नाका हेंच्यांनी येता त्या नोव्हेंबराच्या 1 तारखेक सांजच्या 5 वरांचेर लोहिया मैदान मडगांव हांगा एक पब्लीक मिटींग दवरल्ली आसा। सो हांव मागता दरेक गोंयकारा कडेन की तुमी मोठ्या संख्येन ह्या मिटिंगेक उपस्थिती लावची आनी जाणून घेवचें की गोंयान जर कोळसो येयलो जाल्यार गोंयचे आनी गोंयकारांचेर कितेंचो परिणाम जातलो आनी गोंय आमचें कशें काळें जावन गोंयकार आनी गोंय आमचें कशें नश्ट जातलें तें। सो तुमच्या सगळ्यां कडेन परत एकदां मागता की तुमी मोठ्या संख्येन ह्या मिटिंगेक उपस्थिती लावची। तुमचे फ्रेंड्स आसतले, फॅमिली आसतली, रिलेटिव्स आसतले तांकांय हेचो अवेअरनेस करचें आनी तांकांय घेवन ह्या मिटिंगेक एक मोठ्या संख्येन एक तुमी येवन एक युनिटी दाखोवपाची, गोंयकाराची युनिटी दाखोवपाची आनी ह्या बीजेपीच्या सरकाराक आमी दाखोवन दिवपाक जाय की आमी गोंयकार सगळे एकवटान आसा आनी आमकां गोंयान कोळसो नाका म्हणून। देव बरें करूं।